मुरगांवची चिखली पंचायतीच्या वांगड्यांनी बुधवारा दीस पर्यावरण खात्याचो मंत्री निलेश काब्रालाक आनी सायन्स आनी टॅक्नॉलॉजी तशेंच पर्यावरण खात्याक सुचोवण्यो करपी निवेदन दिलां. हालींच पर्यावरण खात्यान न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण दर्यादेग वाठाराचो प्लॅन तयार केला. तातूंत कांय गजालींची नोंद केल्ली ना, म्हूण कांय गजाली प्लॅनाचेर दाखोवचे तशेंच कांय गजाली दुरुस्त करचे अशी मागणी पर्यावरण खात्याक आनी पर्यावरण खात्याचो मंत्री निलेश काब्रालाक निवेदनांतल्यान केल्या, अशी म्हायती पंचायतीच्या वांगड्यांनी पत्रकाराक दिल्या. आमी आयज चिकालीम विलेज पंचायत आमचो प्लॅन सबमीट करूंक येयले. कोस्टल झोन मॅनेजमेंट जे आमकां गोवोरमेंटान प्लॅन धाडलेलो तेजेर जायते कितें जायते गोश्टी दाखोवं न्हय. सो आमी तेजेर पयलीं आमी डिसायड केलें, एक ग्राम सभा घेवया आनी तो प्लॅन लोकां मुखार दवरया. आमी ती ग्राम सभा डिस्कस केलें. जायत्यो तितून गोश्ट्यो पळय आसूंक न्हय, त्यो आमी एड करया म्हूण तितून, आनी लोकांक तें मान्य जालें. सगळे विलेजराच्या आदारान आनी आमचे बरे एक्सपिरियन्स आसलेले मनीस, आमचो कॅप्टन फेर्नादीस आनी आमचो अविनाश तावारीस हेंचो आमी हेल्प घेवन हो आमी आयज प्लॅन रेडी केला. हितून ह्यो गोश्ट्यो हितून एड आसूं न्हय. आमचे reduce coastal hazard and risk to life and property from tsunami, मागीर preserving natural ecology including water bodies, khazan land etcetera, protecting heritage site, मागीर preserving and promoting traditional and environment friendly trades. हे हे हितून कांय प्लॅनार दाखोवं न्हय, मेन्शन करूं न्हय. सो आमी हे सगळे हे प्लॅनाचेर एड केले आनी आमी आतां सगळे आमचे मेंबर, चिकालीम विलेज पंचायताचे मेंबर सगळे येवन आमी हो आमी प्लॅन आतां मिनिस्टर फॉर एनवायरमेंटाक आमी दिला. मिनिस्टर आमकां मेळोंक ना, कित्याक तो आवट ऑफ स्टेशन आहा. तेका आमी कॉन्टेक्ट केला, तेणें सांगलां आमकां प्लॅन तुमी सबमीट करया आनी असो आपोण येतरी मागीर आमी मेळया म्हूण. तसोच आमी कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी तांकां हो प्लॅन आमी सबमीट केला. मागणी आहा, हें आतां कितें आहा न्हू, कितें एरर जाल्लेले त्या गोवोरमेंटाक ह्या प्लॅनाचेर ते दाखोवं न्हय, ते तुमी तितून आमी घालून दिला. तो प्लॅन तेणी सारको आतां स्टडी करून तो सारको करून आहा तेचो दिवपाचो. पर्यावरण खात्यान तयार केल्ल्या प्लॅनाक चडश्या गोंयकारांनी विरोध केला. मात मुरगांव म्हालांतली चिखली पयली पंचायत तांणी पर्यावरण खात्यान तयार केल्लो प्लॅन समजून घेवन तातूंत कांय दुरुस्ती करपाची मागणी लोकांनी केल्या. तेन्नाय कांय गजाली उरिल्ले म्हूण आतां परतून निवेदनांतल्यान मागणी केल्या, अशी म्हायती पंचायत वांगड्यांनी दिल्या. They should take this as an example and they should do it in future. की हे कित्याक हें चड करून जे पळय कोस्टल एरिया आहा तांकां सगल्यांक गरजेचें, कित्याक हाल्यां थिंगा ते जी ओपन स्पेसीस आहा, प्लॉट्स आहा, थिंगा समज बिल्डींग येयली, हॉटेल येयली जाल्यार ते ब्लॉक जातले, उदक वचपाना. ते तेका लागून तेमी चड करून हें गरजेचें आनी हें पयलीं करपा जाय सोडून बाकीचें.